WRDचे उलयता तेन्ना स्पीकर सर आमची वन ऑफ द ओनली साइट इन गोवा वेर रामसर साइट इज डिक्लेअर्ड and you must be proud of that same because it's your I used to always say that when I was small I used to read about two lakes, Nanda Lake and Vanya Lake in my school. I don't know whether the syllabus is continuing still, but fortunately Nanda Lake has now become a Ramsar site and a lot of activities have to be done on that lake in giving the real earnest on that place. And you have promised me that speaking to people we will take it into possession because the land is almost always submerged. Very few जो जागो आसा तो एक्सपोज जाता सो तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक हो जो आसा हें करपाक पडटलें. दुसरें जें आसा स्पीकर सर सिन्स यू हॅव अ सिस्टम इन प्लेस यू आर सिस्टमॅटीक मिनिस्टर म्हाजें एक रिक्वेस्ट आमी आनी नोट मूव करपा नाका. डिसिल्टिंग ऑफ नालाज, डिसिल्टिंग ऑफ लेक्स, डिसिल्टिंग शुड बी अ युनिफॉर्म एक्सरसाइज इन युअर डिपार्टमेंट. म्हणजे एवरी year they should examine that desilted levels and make a bar chart so that regular जावपाक जाय. तिसरी गोष्ट जी आसा म्हाजी एक रिक्वेस्ट हांव फाटीं सांगलें आतां परतून रिक्वेस्ट करता की आमी पळयता पावसान पयलीं जेन्ना पावस पडटा सगलो कचरो जे बॉटल्स आनी हें आसा सगळे उदकान येवन ते आमचे गटरान वचून मागीर खंय तरी वाडान वचून मागीर न्हंयत वयता. सो म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सगळे जे न्हंयचे भितर जे वाटी येता तांकां पावसाचे 2 म्हयन्या खातीर पयलीं 1-2 म्हयने पावसाचे जेन्ना पावस पडटा ताका जाळयो घाल आनी तेज्या आयल्यान जे सगळे येता ताका मेशिनरी दवर काडपाक वा मनीस दवर काडपाक सो दॅट ते आमचे न्हंयक आनी आमचे दर्याक वयचे ना. म्हाका दिसता अशें जर तुवें सिस्टम केलो यू विल बी वन ऑफ द फर्स्ट मिनिस्टर्स इन द इंडिया हू विल डू दीस सिस्टम वेर बिकॉज इफ यू सी एवरीथींग मोस्ट ऑफ द फ्लो ऑफ दीस अनवॉन्टेड मटेरियल कम्स ड्युरींग द रेन्स आनी आमी पळयता मिरामार बिची सगळे बिचीचेर मागीर वयर मारून पडटा. सो एक मातशें लक्षान दवरून करचें तें तुमी करूंक शकतले. दुसरें म्हज्या मतदारसंघान हांवें जागे एक्वायर केले हांवें तुमकां सांगलां हे म्युटेशन जावना पार्टिशन जावना बिफोर सर्वे हे एक्वायर केल्ले आनी हेजे खातीर तेजे ब्लॉक सर्वे आतां टॅली करपाचें काम चालू आसा. हांवें बदामी जो CE आसा बरें काम करता ताका रिक्वेस्ट करून तुमी सेपरेट सर्वे दिल्लो. लास्ट 3 वर्सां हांव करता ते तुवें मातशें लक्ष घालून बेगिना बेगीन आमचेच न्ही सगळे गोंयान जे एक्विजिशन लँड आसा एक गव्हर्मेंटाचो लँड आज 1 स्क्वेअर मिटर कोण दिना आपणाचो जागो आनी एक्वायर केल्ले जागे एनक्रोच बी केल्ले आसा. आमच्या मतदारसंघात हे सगळे एक्वायर केल्ले जागे अंडरलायन करून ताका डिटर्मिन करून कित्याक थोडे कडेन एक्वायर केला एक कडेन आनी केला कॅनल नाला दुसरे सायडीन. सो हे सगळे मातशें जाग्यार घालूंक पडटलें कित्याक लोकांक हो फ्री करूंक पडटलें स्पीकर सर जो जागो ना तो. सो हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी म्हाका खबर आहा फुडल्या असेंब्लीक म्हाका प्रश्न काडपाक लायनाका हो मातशें करून दिवचो. स्पीकर सर चवथें जें आसा हे पानी वाटी सोसायटी हे पयलीं केल्ले आनी तिलारीन ते ना सावथाक आसा हे सगळे डिफॉंक जाल्या. तूं बेश्टे नांवा खातीर ते सोसायटी म्हणटा आमी हे आतां तुजे कडेन स्टाफ आसा तुमी आतां भरती करपाचे आहा हे म्हाका दिसता तुमी काम करपाक जाय तुमी एस्टिमेट करपाक जाय तुमी काम करपाक जाय. हांवें पयरूय सांगलें डिमांडा पद्दत आमचे जे स्लूस गेटी आहा आमचे जे बंदारा आसा हेजेर हे सगळे तुट्टा कित्याक पयलींचे भाशेन जाणटेले लोक ना जे कॅर घेता. आतांचे भुरगे सगळे गेले पुर्तुगालाक हांगा थंय आनी खंय भोंवता आनी ते बांद कोण मेंटेन करना. एटलिस्ट रिवर सायड बांद जे आसा सॅलिनिटी ना येवपाक हेच तुमी ताब्यान घेवपाक जाय. अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन नोटिफायड आहा तुमचे कडेन नॉन नोटिफायड आहा. सो म्हाका दिसता एक दोगांयनी करून CM कडेन बसून ते सगळे बांद मेंटेन करपाचे एटलिस्ट रिवर सायड जे भितर इंग्रेस जाता ते मातशें लक्षान घालून तुमी करतले. आनी हे पानी वाटी सोसायटी हे नांवा खातीर आहा हे तांकां पयशे दिवन कांयच फायदो ना. तेंचे सोसायटी थोडे कडेन बरें चलता 1-2 आसतले 100 आसा जाल्यार 1-2 चलतले बाकीचे सगळे डिफॉंक जाल्ले आहा. स्पीकर सर आमी पळयता की WRD स्टाफ खुबसो आसा तांकां हो करून हे जाग्यार घालपाचें काम तुमी करतले आश्वासन तुमचे कडेन घेता. आनी एक लक्षान हाडटा की आज ग्रावंड वॉटराचेर उलयता तेन्ना ग्रावंड वॉटर आमचो पावसान खूब वयर आसा आमच्या मतदारसंघान मागीर डिप्लेट जाता. पूण म्हाका दिसता कलांगूट कांदोली इनग्रेस जाला म्हणजे सॉल्ट वॉटर हेज कम हेज इनग्रेस इनसायड द ग्रावंड वॉटर. तेजे खातीर ते एरियांनी तुमी स्पेशल फुडल्या पावसान ग्रावंड वॉटर कसो ते उदक पुश करपाचें टॅक्नॉलॉजी आसा. म्हाका अजून लक्षान आसा एक मुंबय एक व्हडली कॉलनी आशिल्ली तांचे बोरवेल सगळे ड्राय जाल्ले आनी तांकां त्रास जाताले. एक कॉलनी म्हणजे 1000 फ्लॅटाची कॉलनी आनी तेणी पावसान ग्रावंड वॉटर टॅपिंग करून आज ती कॉलनी इज सेल्फ सफिशियंट इन द बोरवेल्स म्हणजे 2 वर्सां लागली तांकां इकोफेरे परतून करपाक. एवरी इयर ते करता आनी ते उदक ते स्वता वापरता. हांव जर तुका एड्रेस दिता तुमी पळया. म्हणजे म्हजें म्हणणें कितें आसा जे सी स्पेशली कोस्टल बेल्टार इंग्रेस जाल्ले आहा सी वॉटर आनी हार्ड जाल्ले आहा
ताका मातशें तुमी लक्षांत घालून ते करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज सालावली डॅम हें तुमी पळयता की तुमकांय खबर आहा मोयसाल कितें जालें तेजेर हांव कांय उलयना, पूण सेलावली डॅमाचेर ती जर ती नाका, कित्याक तेजे सायडीन सगळे आयनोर मायन बंद पडलेल्यो आशिल्ल्यो, सगळे सिल्टेशन जावन ते सेलावली डॅम. लास्ट टायमूय तुमकां सांगलें की तुमी म्हाका प्रॉमीस केल्लें की आमी डिसिल्ड करतले डॅमाचें उदक, कित्याक फुडें आमकां जेन्ना जर पावस मातशें फुडें अशें 10-15 दीस मोयसाळ कशें जाला तशें सेलावली जालें तर आमकां मागीर त्रास जातले. सो हे क्लायमेट चेंजाचेर तुका खबर आहा भरोसा काय ना. तुजो पयर स्टेटमेंट पळयतालो, आज आमकां इतलें उदक लागतलें, 2047 आमकां 20 पटीन उदक लागतलें. सो हेजे खातीर आमकां प्रोविजन करूंक पडटलें स्पिकर सर. आनी आमी जे 365 डेज स्टोरेज करून जे पावसान स्टोरेज ना करता, उदक जे येता ते यूज करता, ते स्टोरेजाचेर फोकस करूंक पडटलें सगळ्याक. Honourable member, just a minute. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I would like to move a motion to extend the duration, the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor say ayes. Aye. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Honourable member Sri Nilesh, you may continue. नो बी काय ना तुजें न्ही, सगळे आयजूच बरें आहा. स्पिकर सर, आज फुडें उलयता तेन्ना म्हजें इतलें सांगपाचें आहा की ऑनरेबल मिनिस्टर काम WRDN सेक्टरान बरें करता. आमचे जे 3 लेक्स आसा, हांव मातशें तेजे सिरियसली पळोवंक लायता. शेळडे तळे, आमचे नंदा लेक तुका सांगला, आनी आसोळडा लेक, हेजें ब्युटिफिकेशन मातशें तुमी करचें की दीज आर ऑलरेडी इन वेटलँड्स तिनूय. तेजे ते सोडून बाकीची आमची खूब बारीक तळी आसा आनी खुबशी बाकीची झऱ्यो आसा. हेजेर तुमी तुमचे सिस्टमा भितर करून ते मातशें बरे भशेन सांबाळूचें काम तुमी करतले. आनी चड कांय उलयना WRDचेर, पूण एक लक्षांत दवरता की हे फाटी फुडले फाटी सेलावली डॅम डिसिल्ड करपाचें हें काम तुमी करूंक पडटलें, नाजाल्यार फुडें आमकां त्रास जातले. हेजेर कशें करून घेवपाक जाय, आमी आसा, सुभाष बाबा आसा, हांव आसा, आमी कोणाचो हेल्प जाय आमी आसा तुज्या वांगडा. सो हें करून घेवचें अशें विनंती करता. दुसरी म्हत्वाचें जें कॉपरेशन आसा स्पिकर सर, तुमकां कॉपरेशनाचो जो ताबो आसा हें तुमकां खबर आसा. तुजे नजरेक जे हाडटा, आज कॉपरेटीव एक्टा भितर तुवें चेंजीस केल्या. तुवें सांगलां की 13%चे वयर लोकांक रीण दिवपाक जायना. पूण स्पिकर सर, आज आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टर हो बरो जावपाक जाय. आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टरान भितर 100 रुपया जर घेतले, 30 रुपया तुजेच गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँकेन दवरपाक जाय सिक्युरिटी, हो नॅशनलायज बँकान दवरपाक जाय. आनी ते 30 रुपया 100तल्यान दवरपाक आमकां दिवंक पडटा 9% आनी आमकां तुमी दिता 60% नॅशनलायज बँक. सो 2% घट लॉस जाता. सो ही एक गोश्ट तुमी लक्षांत हाडपाक जाय. 13% केले ना, हे कशें करप हे तुवें लक्ष घालून करपाक जाय. कित्याक सांगता स्पिकर सर, आमी पळयता की फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स जे तुजे ताब्यान ना, ते गोंयान येवन 19%, 18% आनी लोकांक भुलयता आनी खंय तरी मागीर बुडटरी लोक आमच्या नांवार बोवाळ मारता की सरकार कांयच करना. सो म्हाका दिसता हेजेरूय तुवें कायदो हाडूंक पडटलो. फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स विदीन द स्टेट हू आर कमिंग एंड स्टॅब्लिशींग and not registered under your law. So you can make that law, you can make it, we can sit together and do it, but you will have to make this law. Not only them, even scheduled bank जे आसा, जे दुसऱ्या स्टेटीतले आता हांगा स्टॅब्लिश करता, हे सगळे पयशे व्हरून दुसऱ्या स्टेटीन घालता. हांगा कांयच फायदो ना तेंचो, वयल्यान थंय मागीर आमकां त्रास जाता. सो म्हाका दिसता यू आर अवेर ऑफ वॉट आय एम स्पिकींग, नाका आय विल टेल यू. सो म्हाका दिसता हे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट हांव नांव घेना खंयचे, कित्याक इट इज नॉट करेक्ट ऑन माय पार्ट टू गिव इन अ हावस. So you are aware of what I mean. If not aware, I'll sit with you. But you will have to bring a law to bring them into control so that these things, जे आज आमचो पळय स्पिकर आसा बसलेलो आहा, तो एवरी असेंब्ली, म्हाका इतलीच वर्सां जालें, एवरी असेंब्ली तो एक खंयचे विजनरीची बँकाची उलयता, अजून ताका पयशे दिवना म्हण. म्हाजे कडेन लोक येता विजनरी पयशे दिवना म्हण. सो म्हाका दिसता तेजेर तुवें लक्ष घालून मातशें कितें तरी कायदो जो बदल हाडूंक पडटलो. हेचे फुडें असले गोश्टी जावपाक जायना. आनी जे हांवें सांगलां, तुवें जे सोसायटीक 13% वयर करपाक जायना, हेजेर कशें ती सोसायटी वाडटली आनी कशें जातलें हेजेर तुवें लक्ष घालचें. कित्याक बाकीच्यो गोश्टी सोसायटी कडेन लोन घेनासतना लोक डिपॉझीट 18%, 19% आनी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन दिता. सोसायटी कोणा पयशे दिले स्पिकर सर? सो हे मातशें तुमकां खबर हांव कितें म्हणटा तेजेर तूं मातशें एक तोडगो काडचो. दुसरी गोश्ट स्पिकर सर, जे सोसायटीचे हांवें सांगपाक जाय, आज शुगर फॅक्टरी जरी तरी डायरेक्टली तुका एक सोसायटी म्हूण येता, तेजेर आज इतले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हांव दाखयता स्पिकर सर, तांचो मेमोरंडम काडला की तांकां 1 टायम सेटलमेंट करता, 2 म्हयन्याचो कितें काडला. सो हेजेर म्हाका दिसता कोण रिस्पॉन्सिबल शुगर फॅक्टरी बंद पडपाक, कितें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान केलां.
आमचे बागाचे अजूनही माझे कडेन आज सकाळी फुडें येयलो एक लिस्ट दिला एग्रीकल्चर डिमांड जे जे आशिल्ले जाले पण आज दिल्या की 2021-25 जे शुगर फॅक्टरीचे जे तांकां सबसिडी दिवपाक आज पासून दिवना स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हे सोसायटीचे तुमी सगळे सोसायटी वेदर इट इज गव्हर्मेंट सोसायटी क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी ऑफ गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट्स ऑर एनी सोसायटी हाका खंय तरी एक लक्ष घालून फुडें कशें व्हरप हे म्हाका दिसता तुवें लक्ष घालूंक पडलें स्पीकर सर. स्पीकर सर लास्ट तेन्ना आज आमी म्हणटा की म्हादय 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 सगळे उलयता स्पीकर सर आनी आज आमचे देशाक गोंयचे भितर उदक हें सांबाळपाक गेल्यार बारीकशे 5 जाण 6 जाण लोक जर बोवाड केल्यार आमी सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयता. आमचे उदक जें आसा हें पयलीं सेव करपाक आमकां शिकपाक जाय. तुमी धरणां जशें आज कुर्टी म्हाका आज पेपराचेर वाटले खंय ते धरण आशिल्लें म्हणजे थंय बंदारा घालपाक थंय बंद उडयलो. मागीर आमचे सावड्डे आज आमचो गणेश बाब उलयतालो की थंय तो प्रॉब्लम जालो. अशें करून आमचें उदक आमी सांबाळना जाल्यार आमकां कसो खंयचो कोर्ट आमकां दितलो. आमचें उदक म्हाका दिसता पावसान सांबाळपाचें काम आमकां करूंक पडटलें स्पीकर सर. इले करून आमकां आमचें उदक सांबाळपाक पडटलें स्पीकर सर. आनी तेजे खातीर ज्यो गोश्टी आमी पयलीं करपाक जाय म्हादय म्हणून सांबाळपाकूच जाय. आमची माय म्हणटा आमी सगळे आमी म्हणटा म्हादय ना जाल्यार आमकां त्रास जातले तेजेर चड उलयनासतना कित्याक बाकीचे उलयत रावतले पूण आमचें उदक जे पावस आमकां दिता इतलें उदक सो मच रेन इज देर हाव टू हार्वेस्ट इट हाव टू कीप इट इन अ स्मॉल चॅक डॅम्स हे म्हाका दिसता लोकांक कन्विन्स करून आमकां करूंक पडटलें स्पीकर सर. बिकॉज अल्टिमेटली डावन द लायन हांव सदांच म्हज्या मतदारसंघाक सांगता स्पीकर सर आज सुरेश ट्रिटमेंट प्लांट आमी घालता आमचो एक्वेफायर आमच्या मतदारसंघान वयर आसा आनी उदक लेवल जर आमी फाटीं पळयताले तुमी रिपोर्ट दिल्लो आसा की गोंयच्यो जे न्हंयो आसा हो जे वाटर आसा इज पोल्युटेड अशें तुमी स्टेटमेंट केल्लो आसा. 70% 80% इज नॉन ड्रिंकेबल वॉटर. So how do we improve these water resources which are there in the ground? I think you have to look into this angle also, Speaker sir, and you along with PW department and sewerage to take care of this penetration of water in the ground water, because आम्ही पळयता की not only आम्ही म्हणटा plastic but I think sewerage जे E. coli आणि बाकी TDS level जे वाढले उदकाचे हेजेर तुम्ही लक्ष घालूंक पडटले कशें improve करूंक मेळटलें. because I am sure 20 years down the line 30 years down the line आमकां उदकाचो बरो व्हडलो विशय जातलो आनी आमी जर आमचें उदक आमी सांबाळलां आमकां सांबाळपाक कोण येवचें ना स्पीकर सर. हे लेट इट मी ऑन रिकॉर्ड ऑफ द हावज आनी इतलेंच मागता की यू आर अ गूड मिनिस्टर. यू गो टू एवरी प्रॉब्लम्स आनी तुमी पळयता जे आज आमी पळयता वायनाड अशें जाल्ले गोश्टी आमी गोंयांत जावपा नाका. आमी तुमचे कडेन प्रपोजल थोडे मांडल्या की जे रिटेनिंग वॉल जे खंय जाय बिकॉज कॉलेप्स जाता दोंगर ते मातशें तुमी प्रायोरिटायज करतले. ऑनरेबल CM कडेन बसून ते प्रायोरिटायज करून घेतले कित्याक आमचे मतदारसंघान हे वर्साक पावसान 3-4 कडेन बारीक स्लायड जाल्ले आसा स्लायड जाल्ल्या. Maybe it is because of man-made or whatever, but slides जाल्ले आसा reports are with collector. So we will have to strengthen this so that it does not become bigger slides. So फायनान्सा कडेन क्लियर करपाचें काम तुमीच करचें अशें विनंती करता कित्याक ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो तुमी करून घेतले. मेजॉरिटी आमचे तुमी आमचे स्कुलाक गार्डनीचें स्कूल जे क्लिफ ऑफ टॉप आसा ताका रिटेनिंग वॉल 75% बांदलेले पण आता 25% हांव कितलेच फॉलोअप करता ते जावंक ना अजून वकडे दिवना कित्याक दिवना म्हाका खबर ना. 75% काम रिटेनिंग वॉल बांदले स्ट्रेंथन केला हिल 25% उरला स्पीकर सर. अशें कडेन अशेंच आमचे आनी टाके कडेन एक आसा की तुमी 40% काम केल्यार 60% उरला. अशें खूब कडेन आमचे बारीक बारीक गोश्टी उरल्या हे तुजें लक्ष घालचें अशें विनंती करता आनी आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करता कट मोशन ओपोज करता आनी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता जे कट मोशनाक घातलेले आहा तेजेर लक्ष घालचें नाल्यार हांवूय व्हडल्या पटी कट मोशन म्हाका घालूंक पडटलें स्पीकर सर. थँक्यू स्पीकर सर.